देवाच्यान दोगा दुनियाची चाकरी करू नजो, कित्याक तो एकल्याक जळटलो आनी दुसऱ्याचो मोग कोत्तलो, वो एकल्याची पर्वा आनी दुसऱ्याची बेपर्वा कोत्तलो. तुमच्यान देवाची आनी गिरेस्ताची चाकरी करूंक जायना. देखूनच हांव तुमकां सांगता, तुमच्या जिवा खातीर कितें जेवचें खावचें व तुमचे कुडी खातीर कितें न्हेंचचें पांगुरचें ते विशीं हुस्क्यो नाकात. अंतराळ्या वेल्या सुकण्यांचे नदर मारात. ती वोंपिनात, लुयनात, कोडेय भरिनात, तर तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता. तुमी ताचेवन अदीक मोलाचे न्हय तर. आनी हुस्के काडून तुमचे हातभर वाडोवंक तुमच्या भितरलें कोणाच्यान जाता जायत. म्हणटच आमी कितें खातले हांव, कितें पियेतले हांव, कितें न्हेसतलें हांव अशें म्हणून हुस्के काडूं नाकात. असल्या सगळ्यांची वासपूस कोता तो अनभाव वाडटी. तुमकां ह्या सगळ्या वस्तूंची गरज म्हूण तुमचो सर्गीचो बाप तर जाणोच. पयलीं सुवातेर देवाचें राज आनी नीत सोदात आनी हें सगळें तो तुमकां भरपूर दितलो. म्हणटच फाल्यांच्या दिसा विशीं हुस्को काडूं नाकात. फाल्यांचो दीस आपलोच हुस्को काडटलो. त्या दिसाक जें नश्ट आसा तेंच पुरो ताका. पळय बाब भयणानो, जायते फावटी आमी दुखी जाता कित्याक आमी आदलें घेवन बसता. बाब भयणानो, जालें तें जालें. आमी दुखी जाता कित्याक फुडाराचें आमी चिंतना कितें जातलें काय. बाब भयणानो, फुडार देवाच्या हातान घालुया. आमकां कितें गरज तें देव जाणा. तो आमकां फावो करतलोच.